नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. नवो दीस नवो विशय. आयज आमचो विशय जावन आसा भाशा. आमी आयज पळयतात जायत्या राज्यांनी भाशाक लागून खुबशीं आंदोलनां जातात. आमच्या गोंयान पासून तेच चालू आसात. आमच्या गोंयान कोंकणी भास ही आमची मायभास आसा. पुणून आंदोलन चल्लेले आसात की मराठीक जे आसा ते राज्यभासचो दर्जो दिवचो. एक्चुली आमच्या गोंयान जो आसा तो मराठी आनी कोंकणीचो केन्नाच वाद जावंक ना. दोनाय भाशांक जो आसा तो समान हक्क दिल्लो आसा राज्यान. पूण आमी आयज पळयतात महाराष्ट्रा सारक्या राज्यांनी जे आसा ते हिंदी भाशी लोकांक मार बडयले वतात. हे योग्य आसा काय अयोग्य आसा हाजेर आमी सविस्तर एक विचार करपाक जाय. आमी पळयतात की जायते लोक जे आसा ते आमच्या भारताच्या कानाकोपऱ्यान जे आसा ते एके स्टेटींतल्यान दुसऱ्या स्टेटीन वयतात. खास करून आमी पळयतात हिंदी भाशीक राज्य आसा ह्या वाठारांतले लोक जे आसा ते बाकीच्या राज्यांनी कामाक लागून वता. ते मागीर IPS असो जावं लेबरर्स असो खंयच्या सॅक्टरांतले लोक असो ते प्रत्येक वाठारांनी वयता. आनी हे हांचे आमी महाराष्ट्रान जर पळयलें जाल्यार हिंदी भाशीक जे लोक आसात ते 13% आतां सद्या जाल्ले आसा. मागीर अशा टायमार जे स्थानीक भाशा आसात त्यो खंय तरी फाटी उरत आसा. ह्या स्थानीक लोकांक भंय जाता. आतां महाराष्ट्रान 13% जे आसात हिंदी भाशीक लोक उलयतात. आनी हो जो भंय आसा तो त्या राज्याच्या भाशेच्या अस्मितायेचेर पडूंक शकता आनी हो भंय त्या लोकांक सतयता. मागीर ही जी कृत्य आसा ती आमकां पळोवपाक मेळटा. आमची भाशा म्हटल्यार संस्कृती, आमची भाशा म्हटल्यार आमची अस्मिताय, प्रत्येक राज्याची अस्मिताय आसा आनी वळख आसा. खास करून आमच्या भारत सारक्या राज्यान ज्या देशान जे आसा ती हो देश जो आसा तो भाशाच्या आदाराचेर रचिल्लो आसा. जेन्ना आमकां स्वतंत्र मेळ्ळें, आमच्या भारताक जेन्ना स्वतंत्र मेळ्ळें तेन्ना हो जो आमचो जी स्टेट्स आसा त्यो भाशाचेर आदारीत आसूंक नासल्यो. तेज्या उपरांत खुबश्या वर्सांनी परत एकदां सर्वे जाले आनी जी आमचे स्टेट्स आसा त्यो भाशाच्या आदारीत आमी रचयल्यो. म्हळ्यार मराठी उलयता ताका महाराष्ट्र दिलें, तमीळ उलयता तांकां तमिळनाडू दिलें, आंध्र प्रदेश तमिळनाडू सेपरेट जालो आनी तांकां तेलुगू ही भाशा थंयसर आंध्र प्रदेशाक जाली. अशें करून भाशाचेर रचिल्लो पंजाबाक जे पंजाबी उलयता ताका पंजाब दिलें, हरयाणी उलयता ताका हरयाणा राज्य अशें घोशीत केलें आनी हे खुबश्या स्वातंत्र्या उपरांत जालें. आनी अशे तरेन आतां आमचे जे देश आसा हो भाशाच्या आदारीत आमी म्हणूं शकता. आतां भाशावाद हो आमच्या NEPन पासून घुसलेलो आसा. तुमी पळयतात की जी सेंट्रल गव्हर्मेंटाची पॉलिसी आसा NEP आसा तातूंत अशें म्हटलेलें आसा की 3 भाशा आसा त्यो भुरग्यांक शिकोवच्यो. म्हळ्यार इंग्लीश एक स्थानीक भाशा आसा ती आनी दुसरी म्हळ्यार हिंदी. हे आमचो 1968 जो NEP आसा तातूंत बरयल्लें आसा की एक भाशा स्थानीक भाशा, एक भाशा जी आसा ती इंग्लीश आनी दुसरी भाशा आसा ती हिंदीक अनिवार्य आसली. पूण तामिळनाडू सारक्या देशांनी हे इम्प्लिमेंट करूंक नासले तेन्ना, म्हणजे तेंच्यांनी हिंदी जी आसा ते शिकोवपाकूच घेवंक ना. पूण आतां सेंट्रल गव्हर्मेंटाची जी NEP आसा 2020 तातूंत अशें घातलां की एक भाशा जी आसा ती स्थानीक भाशा, दुसरी भाशा आसा ती इंग्लीश आनी तिसरी भाशा तुमकां जाय ती शिकयात. म्हळ्यार आतां तामिळनाडू, कर्नाटका ह्या सारक्या राज्यांनी तिसरी भाशा खंयची शिकयतले? ते कोंकणी शिकयतले ना, जाल्यार तांकां ती हिंदीच शिकोवची पडटली. बिकॉज ऑलरेडी तेंच्या कडेन टिचर्स आसा हिंदीच्यो. म्हळ्यार एक पॉलिसी आमी म्हणूं शकता सेंट्रल गव्हर्मेंटाची आनी हेका आमी सक्ती बी म्हणूं शकता. एक्चुअली पयलीं आसली ती सक्ती आनी ही एक हुशारकी म्हणूं शकतात की हितूर सक्ती करूंक ना. पूण हिंदी ही घुसयतलेच. आतां आमी पळयतात की उत्तर भारतीय राज्यांनी जी आसा ती सेम पॉलिसी आसा, एक हिंदी, इंग्लीश आनी एक खंयची तरी स्थानीक भाशा जी आसा थंयसरली ती. पूण आतां हिंदी राज्यांनी ते कन्नड शिकयता, तेलुगू शिकयता, तमीळ शिकयता जावं कोंकणी शिकयता ना, ते एक संस्कृत भाशा शिकयता. आनी हे संस्कृत आमी पळोवंक शकता संस्कृतीचो यूज जो आसा तो ह्या राज्यांनी जाताय काय ना. पूण जेन्ना सावथ इंडियेक जेन्ना हिंदीचे जेन्ना शिकयता तेन्ना तांकां खूब त्रास जाता हे शिकपाक. आनी ह्याच कारणाक लागून जे सावथ इंडियन्स आसा, सावथ इंडियन स्टेट्स आसा त्यो हिंदीक जो आसा तो विरोध करता. आमची राष्ट्रीय भाशा अशी खंयचीच ना. पूण आमी जर पळोवपाक गेल्यार इंग्लीश इंग्रजांनी आमचेर एक सोडलेली एक भाशा आसा आनी तीच भाशा जी आसा ती सगळ्या ऑल इंडिया चलता. आनी हातूरूच सगळो संवाद जाता अख्ख्या जगाचो.
आनी काही जे लोक आसात जे आंदोलनां करतात तेंचे आमी पळोवपाक गेल्यार हेंचे जे भुरगे आसा ते हाय क्लास हाय युनिवर्सिटीन जे इंग्लिशीन शिकता आनी हेंकां राज्य भाशेचो खूब पुळको आसता स्थानीक भाशांचो. म्हळ्यार डबल गेम करता, डबल स्टँडर्डचे लोक आसता. हांव सगळ्यांक म्हणना, काही लोक आसता. आतां आमी पळयतात त्यो स्थानीक भाशा आसात त्यो टिकोवन दवरपाचें काम आमच्या लोकांचें आसात. तशें सावथ इंडियन लोक आसात ते आपली भाशाची अस्मिताय आपली जगोवन दवरपाचो प्रयत्न करतात. दुसरे भाशेक जे आसा ते थंय स्थान दिवपाक सोदिनात आनी तेंचे सारकें बी आसा. आमच्या गोंया सारक्या राज्यांनी आमी पळयतात जेन्ना आमी शॉपांचेर वयतात तेन्ना आमी स्वताच तांकां विचारता की कितने का है भाव, कितने में दिया. एक्चुअली आमी तांकां आमी विचारपाक जाय आमचे भाशेन तांकां कळपाक जाय जाल्यार ते शिकतले. तांकां जर हांगा धंदो करपाक जाय जाल्यार ते शिकतले. आमी आमची कोंकणी भास हे सोडूंक जायना. तांकां जाय जाल्यार ते शिकपाक जाय आनी हे प्रत्येक राज्यांनी जावपाक जाय. जर तो धंदो करपाक थंय येता जाल्यार तेणें ऑबियसली ताका जाय जाल्यार तेणें ती भाशा शिकपाची. हें आमच्या तरी मतें आसा. कित्याक तर आमी तेज्या वांगडा उलोवपाची संवाद गरज ना. जर तो खंयच्या राज्यान धंदो करतलो, आमी आतां म्हणटा पळयतात की महाराष्ट्रान तांकां बडयता आनी बडोवपाची गरज ना. एक्चुअली तो जर त्या राज्यान धंदो करतलो जाल्यार तेणें ती भाशा शिकपाची गरज आसा. समोरच्या मनशाक तेज्या वांगडा आपलीच भाशा उलोवपाची. ताका जर कळना जाल्यार तो शिकतलो. हें आसपाक जाय ना की मार बडे करून अशें जावपाक जाय.